Christmas astră. Tăs mă ce corte, tăs mă ce căcă, tăs mă zăde. Aradan karta saglya ya kalza muka molsota mujha jivitan seva hav karta mujha sarvasvan avta ya rasa avta ya rasa Jesu, avta ya rasa Jesu, avta ya rasa Jesu, avta ya rasa, avta ya rasa Jesu, avta ya rasa Tu-ți mugi săcătă, tu-ți mugi o deu, tu-ți mugi o deu, tu-ți mugi o răcșăcă, tu-ți mugi o răcșă, tu-ți mugi o văiză, tu-ți mugi o văiză, tu-ți mugi săcătă, tu-ți mugi săcătă, tu-ți mugi o deu, tu-ți mulți o Deu. Aradan cărta să plea cărza, Aradan cărta să plea cărza, muca mult sota, muca mult sota, mucea civita, seva o cărta, seva o cărta, mucea sărbăsa, au taia răsta, taia răsta, au taia răsta, Tancher besa ungal, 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 amcha dusmana cher, tancher besa ungal, amka white karcha lokan cher, tancher besa ungal, amka upadradi uncha lokan cher, lokan cher, tancher besa ungal, sadans amcha vishanta kote uloncha lokan cher, tancher besa ungal, hariya kavatena amcha vishant paduvuloncha lokancher tancher besaungal hariya karitena amcha jivitant dukhadong chincha lokancher tancher besaungal hariya karitena amche manudukoncha sarvancher tancher besaungal kotor utrani amche inchivit ani santosh padkarcha sarvancher tancher besaungal hariya karitena amcha mukara
मुखार येवन पूण आमकां दूख दिवच्या सर्वांचेर तांचेर बसव गार आमच्या सर्व लोकांचेर जे कितें आमचे वयर ताणी पाता कादारला आमचे विरोध खंयचीच करणी केल्यांत आमचे वयर माट केला मंत्राय केल्यांत वा सैतानाची सक्त आमच्या वयर ताणी मागोवन घेतल्या ह्या सर्व लोकांचेर तांचेर बसव गार ह्या पवित्र वेळार मोगाच्या बाबांनी भयणी आमच्या दुस्मानांक आमी जेजू क्रिस्ताक समर्पिया आमच्या वयर हागे दवरून आसात तांकां आमी जेजूक समर्पिया आमच्या विशांत वायट उलोवच्या लोकांक जेजूक समर्पिया आमच्या विशांत आमचे संतोश पाड करच्या त्या सर्व लोकांक जेजूक आमी समर्पिया जावंक पुरो ती आमची शेजारी जावंक पुरो ती आमच्या सकुटुंबाची जावंक पुरो आमचो भाऊ भयण जावंक पुरो आमची वळखीची आमची इश्ट मंत्र आमच्या विरोध गेल्यांत आमकां वायट आशेतात ह्या सर्व सर्वांक जेजूक आमी समर्पिया तांचे काळीच बदलो दी म्हणून जेजू लागी आमी मागया जेजू ताज्या आशिर्वादान ताज्या पवित्रत्मेच्या देण्यांनी तांचे काळीज धुवन काडूं दी खोटेपण तांच्या काळसांत हांव खाण उडोवं दी अशें एक बरें जिवीत जिवं आनी बरो संबंद तांच्या लागी रसोवंक एक बरें काळीज तांचे ते रस देवा म्हणून आमी मागया आनी आमच्या आमचे वयर खोटे आशोच्या सर्वांक ह्या वेळार दुस्मानांक आमी जेजूक आमी समर्पिया वाडता खंय तूं वाडता खंय सोम्या वाडता खंय तूं वाडता खंय सोम्या वाडता खंय तूं वाडता खंय सोम्या तू वाडता खंय सोम्या हरये की सरये कडी तूं तांचे संगी रावो वाडता खंय तूं वाडता खंय सोम्या हरये की सरये कडी तूं तांचे संगी रावो वाडता खंय खंय सोम्या राडा का तूं रातांका सोम्या राडा तूं रातांका सोम्या राडांका तूं रातांका सोम्या राडांका सोम्या हरये ती सरये घडी तूं तांचे संगी रावो राडांका तूं राडांका सोम्या हरये ती सरये घडी तूं तांचे संगी रावो राडांका तूं राडांका सोम्या ह्या पवित्र वेळार आमच्या युवा सणांक आमी जेजूक समर्पिया आमच्या घरांत ती आसूंक पुरो आमच्या वाड्यांत आमच्या फिरगजेंत आमच्या दियसिजेच्या सर्व युवक आनी युवतींक जेजूक आमी समर्पिया जिविताच्या भोव आपुरबायाच्या दिसांनी ताणी आसात जिविताक संबंद जाल्ली जायती बरी विसवणी ताणी घेवंक आसा जावंक पुरो तांच्या शिकपाची जावंक पुरो तांच्या मुखल्या जिविताची जावंक पुरो कामाची जावंक पुरो खाजारी जिविताची जावंक पुरो येजाकी जिविताक जावंक पुरो धर्मीक जिविताक जावंक पुरो खंयचीच विसवणी ताणी ह्या तांच्या प्रायर ताणी करूंक आसा
आणि ताणी खर्ची तिवी सवण्या निमती तांच्या मुखले जिवीत होंदोन आसा. ह्या पवित्र वेळार जेजू ख्रिस्त आमच्या मुखार हजर असताना आमच्या कुटुंबाच्या सर युवा जाणांक आम्ही जेजू ख्रिस्ताक समर्पया. जेजू ख्रिस्तचो आशीर्वाद तांचेर मागून घेवया. ताणी करच्या कामांत, ताणी करच्या शिकपांत, ताणी करच्या विसवणेंत, ताणी जिवांच्या जिवितांत, तांच्या जिवीताच्या शैलेंत, तांच्या इश्टांचेर, ताणी करच्या हर एक त्या निटदाराचेर जेजू ख्रिस्त तांचेर आशीर्वाद घालो. जेजू ख्रिस्त तांकां राखून दी, जेजू ख्रिस्त तांकां सांबाळून दी, जेजू ख्रिस्त तांकां पुटलून धरून दी. अशें जेजूक समर्पिल्लें, देवाक समर्पिल्लें बरें जिवी जियो, देवाक समर्पिल्ले बरी विसवणी करूं, देवाक समर्पिल्ले रितीर बरें जिवीत जियोंक आमच्या सर युवा जाणांक तो देव आशीर्वादांनी भरून दी म्हणून मागया. तशेंच ह्या पवित्र वेळार, ह्या आराधनाच्या वेळार जेजू ख्रिस्त आमच्या मदें उबे रावल्ल्या वेळार, हे युक्रिस्ताच्या मुखांत्र आमच्या सांगाता तो रावल्ल्या वेळार आमच्या सर युवकांक, युवतींक ह्या जेजू ख्रिस्ताक आमी समर्पया. तांकां बरें काम मेळच्याक, तांकां बरी सैरीक मेळच्याक, तांचें शिकप बऱ्या रितीर जावच्याक, सर जिवीताची विसवणी बऱ्या रितीर करच्याक, बरें इश्ट ताणें विसवण काडच्याक, तांच्या जिवितांत संतोश समाधान हें आमच्या सर युवकांक, युवतींक मेळोवन दी म्हणून आमी मागया. आनी सर आमच्या युवक आनी युवतींक जेजू ख्रिस्ताक आमी समर्पया. जेजू ख्रिस्ताचें पवित्र रगत ह्या रगतांत आमचे युवक नितळ जावं दी, धुवन काडूं दी. जेजूक समर्पिल्लें जिवीत जिवचे भाग आमचे सर युवकांक, युवतींक तो जेजू ख्रिस्त दिवं दी म्हणून मागया. अशें तांचें जिवीत जेजू ख्रिस्ताक समर्पिल्लें, जेजू ख्रिस्ताक समर्पिल्लें, जेजू ख्रिस्ताच्या उतरा प्रमाणें जियोंक सताच्या नितीच्या पवित्रत्वाच्या देण्यांनी बरोवं, जेजू ख्रिस्ताच्या सक्तेन तांचें जिवीत बांदून हाडची कृपा आमच्या युवा जाणांक जेजू ख्रिस्त दिवं दी म्हणून ह्या वेळार आमी मागया. समर्पिता समर्पिता सर युवजनक समर्पिता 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 सर युवजनक समर्पिता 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 सर युवा सणक समर्पिता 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 सर युवा सणक समर्पिता. ह्या पवित्र वेळार आमच्या भुरग्यांक आमी जेजूक समर्पया. सर उतये नेणती भुरगीं, इस्कॉलागेचीं भुरगीं, दावे क्लासीच्या सकलाचे सर भुरग्यांक जेजू ख्रिस्ताक ह्या आराधना वेळार आमी भेटोवया. जावंक पुरो आमचें इस्त भुरगीं, आमचीं नातरां वा आमच्या कुटुंबाचीं कोणूच भुरगीं आसात तर, 15-16 वर्सांच्या सकल आसात तर, ह्या भुरग्यांक आमी जेजू ख्रिस्ताक समर्पया. जेजू ख्रिस्ताच्या वाटेन समखोंक जशें जेजू ख्रिस्त कुडींत आत्म्यांत वाडलो, बळवंचलो, पवित्रत्मेच्या सक्तेन तो भरलो, त्याच तरेतीर आमची ही भुरगीं, नेणतुली भुरगीं, धाकटीं भुरगीं, 15-16 वर्सांच्या सकलाची ही सर भुरगीं त्याच पवित्रत्मेच्या देण्यांनी भरोंक जशें जेजू ख्रिस्त कुडींत आत्म्यांत मोतयेंत गिनियानांत वाडलो सोडलो, ह्याच तरेतीर आमची भुरगीं वाडोवन दी म्हणून आमी मागया. ताणी करचें तांच्या शिकपाचेर तांकां जैत लाबोवन दी म्हणून आमी मागया. आनी हर एका वेळार संतोश तांच्या तांकां मेळोवन दी, तांकां हर एका वेळार तांकां रक्षण मेळोवन दी म्हणून आमी मागया. तांच्या वडिलां तावन तांकां बरी मान देख तांकां मेळोवन दी म्हणून मागया. तांच्या इस्कॉला तावन ताणी शिकप शिकता आसतना तांच्या भुरग्यां तावन वा तांच्या क्लासमेटां तावन तांकां बरेंपण उत्सव मेळोवन दी. अशें सगळो संसार तांकां बरेंपण दिवं दी म्हणून आमी मागया. प्रत्येक सावन आमची ही धाकटी नेणतुली भुरगीं पवित्रत्मेच्या सक्तेन वाडोवंक आनी प्रत्येक सावन भावार्थांत वाडचें भाग तांकां फावो करून दी म्हणून मागया. जेजू ख्रिस्ताची वळख, ही गरज मातेची वळख, पवित्रत्मेचे सक्त तांचे वयर कद सदांच आसो म्हणून मागया. जेजू जेजूची माय मोरी माय तांच्या सांगात रावंक आनी मोरये मायक तांची आवय म्हणून स्विकार करूंक, अशें तांचें नेणतेपण, तांचें भुरग्यांपण जेजूच्या बळान, जेजूच्या सक्तेन पवित्रत्मेच्या देण्यांनी वाडोवंक देवाक, देवाची भुरगीं जावन वाडचें भाग आमच्या ह्या भुरग्यांक दिवं दी म्हणून आमी मागया.
तानी कर्जा शिकपा चेर तंगा जहित मेलो तंचा जीवितांत तंगा संतोष मेलो कसले से टेंशन तंगा ये न साऊं अनि दशेंस तंचा तंचा ईष्ट आताऊं न कंस कसले से दूर सोने कसले से एब्यूज वोडिलांताऊं न सहीरियांताऊं न वोडो कसले तन वोडो नतले ताऊं कसले दिले जा फिजिकल एब्यूज मेंटल टॉर्चर असले कितने तंगा मेला न साऊं तंचा बुर्गियां पौन वाडों दी बुर्गिया नंटे पौन ते बुर्गिया पौन आंत तंगा संतोष मेलों दी देव तंगा राखों दी म्हणून आम्ही माग्या आणि या पवित्र आराधनाच्या बळावर जेजू ख्रिस्ताक आमच्या भुरग्यांक आम्ही जेजू ख्रिस्ताक समर्पया जेजूचो आशीर्वाद जेजूची सक्त आमच्या भुरग्यांचेर आम्ही मागून घेऊया अशें जेजूच्या बळान जेजूच्या सक्तेन जेजूच्या आदारान ताज्या कृपेन पवित्रत्मेच्या बळान देण्यानी कृपेनी फळांनी आमची भुरगीं वाडोवं दी बळवंत जावं दी ही गरज मातेची बळवंत हातारां ती जावं दी आनी मुखल्या दिसांनी एक बरें जिवीत जिवोवची कृपा आमच्या भुरग्यांक तो देव दिवं दी म्हणून आमी माग्या आनी ह्या पवित्र वेळार आमच्या भुरग्यांक आमी जेजू ख्रिस्ताक समर्पया ताजो आदार बेसावा आमच्या भुरग्यांचेर आमी मागून घेवया समर्पिता आमच्या भुरग्यांक आमी समर्पिता समर्पिता पवित्र वेळार जेजू ख्रिस्त आमच्या मध्ये आसा आमच्या आवय बापेक आमी समर्पया जावं पुरत आनी उतर प्रायर आसात कुडेचे बाळ उणें जालां मोतीचे बाळ उणें जालां जायत्य पिडेशीड निमते ताणें आसूंक पुरो जावं पुरो मानसीक पिडा जावं पुरो कुडेची पिडा जावं पुरो तकलेची पिडा जावं पुरो काळजाची पिडा जावं पुरो पपसाची पिडा जावं पुरो बीपी शुगर जावं पुरो गांठेची दूख जावं पुरो कॅन्सर जावं पुरो दुसऱ्या खंयच्या रितीची मारेकार पिडेंत आमची आवय बापय आमची वडिलां कश्टांत जावं पुरो आमच्या खातीर ताणें काम करतात आमच्या आमकां ताणें वाडयलां पोसलां तांचो गाम पिळ्ळां आमकां ताणें व्हड केलां ह्या पवित्र वेळार आमच्या आवय बापयक आमी देवाक समर्पया तांचें जिवीत ताणें आमच्या खातीर वाडयलां तांचें जिवीत सर्व तांच्या जिविताचे कश्ट दूख आमच्या खातीर ताणें केलां तांचें जिवीत आमच्या खातीर ताणें भेटयलां आसता ह्या पवित्र वेळार आमी आमच्या आवय बापयक आमच्या वडिलांक जेजू ख्रिस्ताक समर्पया तांच्या उतार प्रायेर तांकां देव संतोष दिवं दी समाधान दिवं दी कुडीचें बाळ उणें जातना जेजू ख्रिस्त तांचें बाळ जावं दी मानसीक वत्तड तांचे थंय येवन आसूंक पुरो मानसीक पिडें ताणी वळखत आसा जावंक पुरो ह्या पवित्र वेळार आमी तांकां भेटोवया आमच्या सर वडिलांक आमच्या आवय बापयक जेजूचो आशिर्वाद तांचेर पडो तांचे ह्या उतार प्रायेर जेजू ख्रिस्तांचे सक्त जावं दी पवित्रत्वाच्या सक्त तांचे वयर देव तांच्या ह्या उतार प्रायेर कुडीची बाळ उणें जालें ह्या प्रायर तांच्या जिवितांत संतोश आनी समाधान जेजू ख्रिस्त तांकां दिवं दी तांच्या कुडीची पिडा शिडा तांचे तन पयस कर जर तर देवाची खुशी न्हय तर तांची पिडा शिडा तांकां भोगूंक तांकां बाळ दिवं दी बुजावण दिवं दी धैर्य दिवं दी आदार दिवं दी म्हणून आमी माग्या जायते फावटी आमचे आवय बापूय एक सुरी आसात भुरगीं पयस आसात आनी ह्या एक सुरपणार तांणी आसात आनी ह्या उतर प्रायर तांणी आसता आसतना एक सुरपणा तांकां पयस करून जेजूचो आशिर्वाद आमी माग्या जेजूचो तांच्या घरा वस्ती करून दी तांचे बाळ जावं दी तांचे इश्ट जावं दी तांचो तांच्या घरा तांच्या संगात वस्ती करून दी अशें जेजूच्या सक्तेंत जेजूच्या बोळांत जेजूच्या कुर्पेंत तांचे प्रायर जिवंक तांचे एक सुरपणा जिवंक कुडीचे बाळ उणें जाताना पिडेंत शिडेंत आनी आसता आसतना जेजूचो तांकां घटाय दिवं दी कुर्पा दिवं दी आदार दिवं दी बाळ दिवं दी संतोश दिवं दी समाधान दिवं दी अशें जेजूच्या बळान जेजूच्या सक्तेन ताणें जिवचे भाग आमच्या आवय बापयक आमच्या सर वडिलांक उतर प्रायर आसल्यांक सर्वांक तांच्या कुर्पेन आशिर्वादांनी जेजू ख्रिस्त भरून दी म्हणून आमी माग्या आनी आमच्या आवय बापयक आमच्या वडिलांक ह्या पवित्र वेळार ह्या आराधनाच्या वेळार जेजू ख्रिस्ताक आमी समर्पया आनी तांचो आशिर्वाद जेजूचो आशिर्वाद पवित्र तुजी देणी आमच्या कुटुंबाचेर आमच्या वडिलांचेर आमच्या आवय बापायचेर आमी मागून घेवया समर्पिता समर्पिता सर वडिलांक
पवित्र वेळार आराधनाच्या वेळार आमच्या पुत्रीनेक आमच्या पतीक आम्ही देवाक समर्पया. जेजू ख्रिस्ताक आम्ही समर्पया. आमचे खासदार जिवीत जेजू ख्रिस्ताक आम्ही समर्पया. जेजूच्या मुखार ह्या यज्ञ सभेच्या मुखार आम्ही बसवणी केली. एकमेकाक सांगत रावता आम्ही एकमेकाच्या सांगत कष्टां दुखांत सांगत रावता सर्व रितीर एकमेकाक सुदर्शन विची येता म्हणून भास दिली. मोगळा जेजू जायते पावटी आमच्या ह्या बसवण्यांत आम्ही सुकल्या आम्ही तुझे तान पयस केल्या. आणि प्रत्येक सावन ह्या पवित्र वेळार सर्व खासदारी कोण तर हांगा आसात कोण तर ऑनलाईन पळोवन आसात सर्व खासदारी खासदार जाल्ली सर्व आमकां सामी ह्या पवित्र वेळार जेजू ख्रिस्ताक आम्ही समर्पया. जेजूचो आशिर्वाद आम्ही मागया. जावंक पुरो आम्ही काम करता आणि आमचे सगळे जिवीत काम कर आमच्या पतीनेक आमच्या कुटुंबाक आमच्या पती खातीर आम्ही करसिता. जावंक पुरो थोड्या घरांनी दोगांय काम करतात पत्नी पतीन दोगांय काम करतात. कष्ट आसात भुरग्यांक पळयचे भुरग्यांचे फीस पिडा शिडा जायते कश्ट आसात पूण ह्या कश्टांत आमकां जैत मेळोवन दी म्हणून आमी मागया. प्रत्येक जावन पती आनी पतीन मदलो संबंध बरो जावं दी. कसलेंचो दुरसणें कसलोचो दुबाव नासतना पती आनी पतीन मदें मोग उपजोवं दी आनी बरोवन दी म्हणून आमी मागया. अशें एक बरें खासदारीची भीत जियोवच्याक आनी एकामेकाक फेथफूल जावन एकामेका आदार सून सुदारसून जियोवंक माया मोगान एकामेकाक स्विकार करचें तें बरें काळीज आमचे ते रस तूं देवा म्हणून आमी मागया. जावंक पुरो थोड्या खासदारांक तांच्या पत्रिणी तावन दुरसोणें आसा तांच्या पती तावन दुरसोणें आसा तांकां मोग तांकां भरपूर मेळना तांच्या पत्रिणी तावन वा पती तावन समाधान तांकां मेळना. जावंक पुरो पती वा पतीन कश्टार आसा कुडीचे पिडे शिडे मानसीक पिडे शिडेंत आसा ह्या पवित्र वेळार आमच्या पती वा पतीन कोण जर कश्टांत आसात दुखेंत आसात पिडे शिडेंत आसात मतीच्या पिडे शिडेंत आसात वा कुडीच्या पिडे शिडेंत आसात वा पयशांच्या प्रॉब्लमांत आसात वा दुसऱ्याकडच्या वत्तडांत आसात मानसीक दबावांत आसात ह्या पवित्र वेळार आमी आमकांच ह्या जेजू ख्रिस्ताक भेटोवया. सर्व खासदारी कोण पुरो आसात सर्व आमी जेजू ख्रिस्ताक भेटोवया. आमचे खासदारी जिवीत संतोषाचे जावं दी मोगाचे जावं दी म्हणून आमी मागया. प्रत्येक जावन पती वा पतीन पयस आसात पयसल्या गांवांत काम करनासात तांच्या खातीर प्रत्येक रितीर आमी मागया. कुटुंबांत आनी पती आनी पतीन मदलो मोग वाडोवन दी सोडोवन दी म्हणून आमी मागया. आनी सर्व पती आनी पतीन सर्व खासदारी जोड्यांक आमी जेजू ख्रिस्ताक भेटोवया. ताजो विस्तार आशिर्वाद ह्या पवित्र वेळार आमी मागून घेवया. पवित्रत्वाचे सत्त पवित्रत्वाचे बळ आमच्या खासदारी जिवितांत पडोवन दी. पवित्रत्वाच्या बळांत बरोवन पवित्र सत्तेंत एक बरें मोगाचे देवबिरांतीचे कुठाम बांदूंक जाय जालो कृपा ह्या पवित्र वेळार जेजू ख्रिस्त तावन आमी मागोवन घेवया. आनी आमचे खासदारी जिवीत खासदारी सोडे पती आनी पतीन जेजू ख्रिस्ताक ह्या पवित्र वेळार आमी भेटोवया. समर्पिता आमची कुटुंबां तुका समर्पिता आमची कुटुंबां तुका समर्पिता आमची कुटुंबां तुका समर्पिता आमची कुटुंबां तुका समर्पिता. ह्या पवित्र वेळार जेजू ख्रिस्ताक आमचे काम आमी समर्पया. आमचो जावंक पुरो बिजनेस आसा वा ऑफिसाक येता वा इस्कॉलांत आमी शिकयता वा दुसरे खंयचेय वेवहार आमी करनासा. जावं पुरो आमचें गादें तोट आसा हांगासर आमी काम करता वा कन्सल्टेशनांत आमी आसा वा खंयच्या रितीचें वावर आमी करता आनी ह्या वावरा निमते
आमच्या कुटुंब सुख आमका जायजलो आदाय आमका पैसे मेळटा सांभाळ मेळटा ह्या सर्व काम आम्ही जेजू ख्रिस्त कमी ह्या पवित्र बळा समर्पया जाऊंक पुरो जायते दुरसोणे आम्ही आमच्या कामाच्या जाग्यातून आमकां मेळटा जाऊंक पुरो आमचे संगती काम करचे संगती आमकां बऱ्या मनान स्विकार करनात आमचे वयर दुरसोणे आसा आमचें नांव पाड करूंक ताणी ट्राय करतात आमचे वयर कामाचो वत्तड आनी दबाव थंय घालून आसात आनी प्रत्येक रितीर जायते जाणांक तांच्या तांच्या कामाचेर संतोश ना समाधान ना कित्याक आमी कामाक वेता म्हळ्यार ती एक थंय एक नॅगेटीव चिंता सकाळींच आसा कित्याक कामांत संतोश कांय ना संतोश ना धादोस कांय ना समाधान ना बोवाळ ना आनी केवल पयशां खातीर आमी कामाक वेता पूण कुटुंब आसा कुटुंबाची रेस्पोन्सिबिलिटी आसा भुरगीं आसा तर त्या दुखून हांवें कामाक वसा जाय कुडीचें बोवाळ उणें जाताना जर तर थोडे पोटी काम करूंक तांकां ना जाल्यार हांवें वसा जाय ह्या पवित्र वेळार आमचें काम आमी जेजू क्रिस्ताक आमी समर्पया आनी जेजूचो आशिर्वाद आमच्या कामाचेर आमी मागोवन घेवया कसलेंच काम तें जावं दी आमकां बरो तांचो फायदो मेळूंक आनी तशेंच आमचें कुटुंब सांबाळूंक जाय जाल्ले पयशे आदार तो देव आमकां दिवं दी म्हणून आमी मागया कोणाक जर तर कामाच्या जाग्यार संतोश ना समाधान ना उरल्या कामां घरा जावन दुरचोणे आसा कश्ट आसा कामाचो दबाव आसा वत्तड आसा मानसीक दबाव आसा आनी कामांत ना संतोश म्हणले आसा हे सर्व आमी जेजू क्रिस्ताक आमी समर्पया जेजू क्रिस्त आमचें मोतूच वडोवं दी आमकां बोवाळ दिवं दी सकत दिवं दी आमचें काम बऱ्या रितीर करूंक जाय जालो आदार दिवं दी तशेंच आमचे वयर कोणी दुरसोण आसात आमचेर वत्तड घालना आसात आमकां कश्ट दिवन आसात आमच्या कामाच्या जाग्यार घडे ह्या सर्वांक आमी जेजू क्रिस्ताक ह्या पवित्र वेळार आमी भेटोवया आनी अशें तांचे भोवन बदलून एक बरें काम करचो सुवात बरें काम करचो जागो बरें काम करचें एनवायरमेंट आमकां मेळोवन दी जावं पुरो आमच्या ऑफिसांत जावं पुरो आमच्या इस्कोलांत जावं पुरो आमच्या कॉलेजींत जावं पुरो आमच्या बिजनसांत जावं पुरो आमी काम करचे हर एक जाग्यार आमकां संतोश आनी समाधान पाटी मेळोवन दी एक बरें काम करचें वातावरण हांगा रूप जावन येवं दी अशें संतोशान समाधान काम करूंक आनी देवाचें रचनेचें काम मुंदरण व्हरूंक आमकां जाय जाली घटाय तो जेजू क्रिस्त दिवं दी म्हणून आमी मागया आनी आमचें काम आमी जेजू क्रिस्ताक ह्या वेळार आमी समर्पया समर्पिता आमचें काम तुका समर्पिता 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 आमचें काम तुका समर्पिता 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 आमचें काम तुका समर्पिता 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 आमचें काम तुका समर्पिता ह्या पवित्र वेळार आमकां समे जेजू क्रिस्ताक समर्पिया ह्या पवित्र वेळार आमचें जिवीत आमी जेजू क्रिस्ताक समर्पिया आमचें जिवीत जेजू क्रिस्ताच्या उतरान जेजू क्रिस्ताच्या त्या चिंतपा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताच्या त्या पवित्र वाटेंत समकोवन जें तें जिवीत जावं दी म्हणून आमी मागया जेजू क्रिस्तान हर एका देवान आमकां हर एकल्यांक रचलां ताज्या स्वरुपाचो ताज्या सरक्याचो ताणें जावन रचलां ताचे सांगात एक जावं ताचो संतोशांत वांटेली जावं ताणें आमकां आपयलां ताजी सुखुरपा तो आमकां दिवन आसा आनी ह्या खातीर पवित्र आत्म्यान तो आमकां भरता जायते पावटी देवाच्या उतरा काल देवाच्या चिंतपा प्रमाणे देवाच्या खुशे प्रमाणे देवाच्या योजना प्रमाणे आमी चलच्या बदलाक हांव देवाच्या विरोध देवाच्या खुशे विरोध देवाच्या योजना विरोध हांव चलतां आनी म्हजेच जिवितांत म्हजेच खुशी प्रमाणे हांव चलतां ह्या पवित्र वेळार जेजू क्रिस्ताक आमी समर्पया जेजू क्रिस्ताक आमकांच आमी समर्पया जेजू क्रिस्ताची बरी भुरगीं जावं ताज्या उतरा प्रमाणे चलोवं ताज्या वाटेंत सतांत समकूंक आमकां जाय जालो आदार आमी ताजे थावन मागोवन घेवया अशें जेजू क्रिस्ताक भेटयल्लें तें बरें जिवीत जेजू क्रिस्ताक समर्पिल्लें बरें जिवीत जेजू क्रिस्ताक अर्पिल्लें बरें जिवीत जेजू क्रिस्ताक सर्वस्व भेटयल्लें तें जिवीत आमचें जावं दी म्हणून आमी मागया आनी आमकांच आमी ह्या पवित्र वेळार जेजू क्रिस्ताक समर्पया समर्पिता समर्पिता आमकां सुख समर्पिता
पवित्र वेळार ह्या दिसा दिन वावर दिवच्या सरोमच्या ह्या जागांक आमी समर्पया जावंक पुरो रिलिजियस येजाक जावंक पुरो दियसीचे येजाक जैते जण मोगाळा बापा हे येजाक एक सुरपणार आसात आपआपले फिरगजनी एक एकलो रावन सेवा दिवन आसात जैते पवटी तांचे चिंता आपो तांचे कश्ट दूख दुसऱ्या लागी सांगूंक कोण आसना सबार पवटे कितें बरें कामां केल्यार तांचे फिरगजी तावन लोकांक तावन दुरसणेंस पाटी मेळटा बरें उलोवचें बरें चिंचें लोक उणें आसात सडावत ही एक खावजेणी हरी एका येजकांच्या मदीं आसता हांवें कितें करचें काम म्हजो लोक म्हजो फिरगजीचे लोक स्विकार करतात गी आनी सडावत हरी एका फिरगजेनी ऑपोजिशन पार्टी ही गरज माते विरोध उलोवचें येजकांक विरोध उलोवचें येजकांक तांच्या उतरांनी तांच्या तांच्या करण्यांनी कठीर कठोर उतरांनी मन दुखोवचेही आसतात आनी ह्या सौर परिस्थितींत एक सुरे येजाक जावन फिरगजांनी जावं पुरो रिलिजियस येजाक तांणी काम करीचे हरी एका पावटी तांचे इवॅल्युएशन तांचे वयर उलोवचें तांचे वयर तांचे पळोवचें सस्पाई जावन रावचें हर सबार जाण आसात मोगळा बापा मोगळा जेजू तुवें ह्या येजाकांक आपयलाय आमा सर्व येजाकांक तूं आपयताय आमचे उणेपण कळीत आसुनी तूं आपयताय आमचे तालेंतां तूं कळोवनी तूं आपयताय तुजी सेवा करूंक आनी आमचे हात तूं मागताय तुज्या पवित्रत्मेनी आमकां तूं भरताय आनी तुजे येजाक जावचें वर्तें भाग तूं आमकां दिताय मोगळा जेजो तुज्या ह्या वर्त्या ह्या देण्याक आमी तुका सर्व येजाक आमी तुका अर्घां दितां तुजे उतार मोडून लोकांक दिवंक आनी प्रत्येक सावन मिसाचें बलिदान भेटोवंक सक्रमेंता दुबारी तुजी कृपेची झर लोकांक दिवंक तूं आमकां आपयताय भोव वर्तें देणें तूं आमकां तुवें दिलां हे येजाकी वडदी निमती मोगळा बापा ह्या सर्व येजकां खातीर ह्या वेळार आमी मागता तांचे एकसुरपणांत तूं तांकां धैर्य जा तांचे कुडीचें बोळ तांचे उणें जाल्ले वेळार तांकां घटाय दी तांचे मानसीक वत्तड आनी दबाव तांचे वयर आयिल्ले वेळार मोगळा जेजू तूं तांच्या सांगत रावून तांकां संतोश दी तांकां बोळ दी तांचे मोद तूं उचवाडाय कश्टांत ते आसले वेळार तांकां तूं वाट दाखय बरें कशें उलोवचें लोक तांचे तुज्या तांच्या उतरांनी तांकां सपडोवंक आशेताना चिंताना सोम्या जेजू तुज्या पवित्रत्मेच्या ध्येणांनी तांकां सर येजकांक बर अशें तांच्या जिवितांत संतोश आनी समाधान तांकां मेळो तांचे येजाकी जिवीत सर आमचे येजाकी जिवीत लोकां खातीर समर्पणचें लोकां खातीर भेटयल्लें आमचें जावं दी आमच्या येजाकी जिवितांत दादोसकाय आनी समाधान तूं आमकां लाभय अशें हरी एकलो येजाक ह्या दियसीजींत वावर दिवचो हरी एकलो येजाक आमचो बीस साहेब थावन आमी प्रारंभ करन सर्व येजाक सर्व दियाकोन सर्वांचेर तुजो आशिर्वाद घाल वर्त्या देण्यांनी तूं आमकां बर नासय मोगळा जेजू आमच्या येजाकी जिवितांत संतोश आनी समाधान दी आमी करच्या कामांत दादोसकाय आमकां लाभय आमकां तुजें देणें आमकां दी पवित्रात्मेच्या बळान आमकां तूं बर तुजे सांगता उलोवंक तुजे सांगता रावंक तुजे उतार पाळूंक तुजो संतोश आमकां मेळोवचे वरी कर अशें आमचें येजाकी जिवीत संतोशाचें समाधानाचें जावं दी आनी फळां बरी जावं दी आनी तुजेंच उतार परगटूंक तुजे राज ह्या संवसारार बांदूं आनी सर्व लोकांक तुजे थंय हाडचें तें भाग आमा सर्वांक कर नितळ कर आमचें काळीज नितळ कर आमचें मोन नितळ कर आमचीं काळजां नितळ कर आमचें तोंड नितळ कर आमचें मोन आमकां सर्वांक नितळ कर पवित्रत्मेच्या देण्यांनी आमकां बर आनी अशें तुजे येजाक जावन तुवें मागले येजाक जावन तुजी सेवा करूंक लोकांची सेवा करूंक धर्मसभेची सेवा करूंक आनी हो संवसार सर्व लोकांक तुजे तें हाडचें तें भाग तूं आमा सर्वांक येजाकांक लाभय म्हणून आमी मागता समर्पिता समर्पिता सर्या
मोगाच्या बाबांनी भयणी ह्या पवित्र वेळार आम्ही हांगासर आसा. जेजूचो आशीर्वाद आम्ही मागून घेवया. जेजूक अर्ग आम्ही दिव्या. जेजूक होगळाप आम्ही दिव्या. आयसो दीस ताणें आमकां फावो केला. आमा सर्वांक ताणें ह्या सकाळी फुडेंच हांगासर आपोवन हाडला. आयसो दीस ताज्या उतरांनी प्रारंभ आमी करूंक ताणें आमकां आपोवणें दिलां. आयसो दीस जेजूच्या संगात खर्च करूंक ताणें आमकां आपयलां. सर्व आमी ह्या वेळार उबी रावया. आमचे हात आमी उसावन धरया. हांगासर आसच्या ह्या जेजू क्रिस्ताक आमी अर्गां दिव्या. अर्गां तुका सुम्या जेजू. अर्गां तुका सुम्या जेजू. अर्गां तुका सुम्या जेजू. होगळाप तुका सुम्या जेजू. होगळाप तुका सुम्या जेजू. होगळाप तुका सुम्या जेजू. होगळाप तुका सुम्या जेजू. महिमा तुका सुम्या जेजू. महिमा तुका सुम्या जेजू. महिमा तुका सुम्या जेजू. जय जय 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 तुका सुम्या जेजू. हालेलुया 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 अवर्गा देता येशू अवर्गा देता येशू अवर्गा देता येशू मुझा काढता अवर्गा देता येशू अवर्गा देता येशू Hallelujah.